भिंगी बाब, तुमी एज अ कलाकार म्हणून जेन्ना फोंड्यान शिमगो घडटा तेन्ना आमी तुमकां पळयता हांगासर वावुरता आसतना. वो शिमगो जेन्ना फोंड्यान घडटा तेन्ना एक दिसता की वो शिमगो जो आसा हो भुरग्यां खातीर आसा आनी भुरग्यांनी हो पळोवचो, जेणे करून हे जे आमचे कल्चर आसा हे फुडल्या पिळगे मेरेन पावचे, भुरग्यांकूय हेची जाणीव जावची. पूण आमी कितलीशीच वर्सां, फाटली वर्सां 2-3 वर्सां तरी तरी पळयता की जेन्ना लेट जेन्ना मेळ जेन्ना फुडें पावता तेन्ना खंय तरी भुरग्यांक तो पळोवपाक मेळना. भुरग्यांक भूक लागल्या कारणान भुरग्यांक आवय बापूय जो आसा हो घरा कडेन घेवन वयता. तुका दिसना की बेगीन स्टार्ट करचो असो म्हणून? पयली गजाल म्हणजे पोंदू निवडणुकीची आचारसंहिता लागलेल्या कारणान हो शिगमोत्सव आमच्या फोंड्या नगरपालिकेच्या वतीन साजरो करतले. आनी त्या निमतान कितें आसा, कमिटी आमगेली बरी आसा, ती दर वर्सा आपल्या पद्दतीन काम करता. जाता कितलें, त्याच बरोबर स्पर्धकांचोय तांकां तितलेंच सहकार्य जाय. ते बाबडे प्रयत्न करता कमिटी जाता तितले बेगीन जावचें बेगीन जावचें, पूण तें जायना. हेजें कारण कितें, तेंच्योय समस्या आसा. समस्या आसा म्हणजे कितें, आतां थोडे ते कामांक बी वचपी आसा, ते 5 सुमार बी सुट्टा किंवां थोडे हाफडे येता, थोडे 5-6 सुमार येता. आनी ते आयले उपरांत मागीर ते हांगा ते न्हेसता कपडे घालता, म्हणजे टायम वता. ताका लागून शिगम्याकूय टायम जाता मेळाक, आनी मेळाक टायम जाल्ल्या कारणान चित्ररथ जो आसा तो सादारणसो रातचो 11-12 बी पडटा, 10:30-11 बी. बरोबर. आनी भुरग्याची इतली धांद जाता, जे भुरगे बाबडे उमेदीन येता, पासियेंस काडून करून ल्हान भुरग्यांक कितलो वेळ तूं दवरूं शकता. दुसरी गजाल, तेंच्या आतां एग्जामी बी आसा, तरी आसतना ते चित्ररथ जो आसा ते पळोवपाक, चित्ररथ पळोवपाक म्हणून येता. ते कितें आसा, मेळ हो ताजे हितूंतलें एक मागीर साधन, त्या विशय वेगळो, पूण चित्ररथ म्हणून पळोवपाक येता. ते पळोवपाक तांकां मेळना, 1-2-3 चित्ररथ पळयता म्हणसर बाबडो टायम जाता आनी ते भुरगे जाम जाता. आनी मागीर त्या पालकांक नायल्या जाण तांकां घेवन वचचें पडटा. पूण खरें बरें बरें चित्ररथ आसता न्ही, ते लेट रावता. ते कित्याक लेट रावता म्हाका खबर ना. कितें आसा, प्रायज मेळटलें तो पयलीं परफॉर्म कर तूं, नाल्यार तूं लास्टूय कर, तुजें बरें तें बरेंच न्ही, तें मागीर पळोवया, मागीर आमी लास्ट येया, मागीर दाखोवया. ते बरोबर, ताचो परिणाम कितें, लोकांनी जर पळयना जाल्यार चित्ररथाक तुमकां कांयच हें उरलें ना रे. कितें तुमची कला आसा ती चार चौगां पळयतलो जाल्यार लोकांनी ती पळोवपाक जाय, ती पळोवपाक जाय. हे प्रयत्न करता, पूण म्हाका दिसता ऑर्गनायजर आमचे प्रयत्न करतात, पूण ऑर्गनायजरान जरी प्रयत्न केले जाल्यार तुमचें सहकार्य जाय. तुमी सहकार्य दितले येवन अशी म्हाका आशा सामकी अशी दिसता. कित्याक आमी दर वर्सा उलयता, आमी कितें आतां शिगमो जालो, हें फुडल्या वर्सा बेश्ट करुया, फुडल्या वर्सा टायमार करुया तें. आनी कांय फुडल्या वर्सा आतां म्हणून परत उगडास गेलो तेंचो कांय ना, मागीर परत आशिल्लें तशें तेंच. पूण तें अंदू तें जावचें न्ही अशें म्हाका तरी दिसता. आनी तुमी थोडेशें हें घातलेलें आसा, रिस्ट्रिक्शन आसा, कारण 10 उपरांत तें बाकीचें सगळें बंद जावपाक जाय म्हणून. हेजी दखल घेवन जाता तितले बेगीन अंदू तरी आमकां चित्ररथ भुरग्यांक बरें पळोवंक मेळटलें अशी आमी आशा व्यक्त करतात. हांव फोंड्या नगरपालिके कडेन, त्याच बरोबर ती कमिटी आसा तांचे कडेन मागता की तुमी जाता तितलो बेगीन प्रयत्न करचो, चडांत चड ही कला लोकां मेरेन तुमची पळोवंक मेळची. आनी पळयले उपरांतूच कितें आसा, तेजे वाव जाता न्ही. आनी पयलो शिगमो अत्यंत मान आमकां पयलो फोंडेकारांक अंतरूच मालक दिता गोंय सरकार, आनी ताका लागून हांव तांचेय अभिनंदन करतां. आनी आयच्या ह्या बारीक तुवें जे म्हाका प्रस्न विचारला त्या संदर्भांत म्हाका सांगन दिसता की ह्या कलाकारांनी आमकां जाता तितलें सहकार्य करचें, जाका लागून हे चित्ररथ आनी मेळ. नाल्यार थोडे कितें म्हणटा म्हाका, अरे म्हणटा तें कितें करा तुमी, म्हणटा चित्ररथ आमकां दाखया, मेळ मागीर रातभर वाजयत रावा म्हणून, कळ्ळें. पूण तशें जायना तें, कारण मेळाची एक परंपरा आसा, मेळ हो इम्पॉर्टंट न्ही सामको, ताका लागून तो पयलींच दवरचो पडटा. आनी त्या शिगम्याचे हेजेनुसार जाल्यार एक कितें करपाचें, दोन मेळ जाले मदीं एक चित्र, दोन मेळ परत एक चित्र, अशें जर केलें जाल्यार तें लोकांक पळोवंक मेळटलें आसलें. तें ताणें विचार करपाचो ऑर्गनायजरांनी. पूण आमची एक अपेक्षा आसा, पळोव्याची एक अपेक्षा आसा, कलाकारांची एक अपेक्षा आसा की तुमी सगळे जे कलाकार आसा ते अंदू शिगमोत्सवांत जाता तितले बेगीन आपली कला आमकां दाखयतले आनी तुमी तोखणायेक पात्र ठरतले अशें म्हाका तरी दिसता. म्हणजे एक वेगळें कितें तरी जालें, हांव अंदूच्यान बेगीन पळोवपाक मेळ्या अशें दिसूं जाय. आनी तें दिसतलें तेन्ना हांव सगळ्या कडेन मागतां, ऑर्गनायजरा कडेन मागता की तुमी मातसो चड फुडाकार घेवन, चड इनिशिएटीव घेवन जाता तितले बेगीन ही कला लोकांक बऱ्या पद्दतीन त्या टायमाचेर दाखोवची अशी आमची एक बारीकशी इच्छा आसा. आनी तुमी दाखयतले, हातूंत इल्लोय दुबाव ना.